नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. 2025-26च्या पहिल्या तिमाहीत भारताच्या जीडीपी वाडीन अजापीत केला आनी 7.8% हो 5 तिमाहीतलो उच्चांक गाठला. 2026 वर्साच्या पहिल्या तिमाहीत उत्पादनांत 7.7% वाड जाल्या, जी फाटल्या तिमाहीत 4.8% आशिल्ली. 2026 वर्साच्या पहिल्या तिमाहीत बांदकामांत 7.6% वाड जाली आनी ताका लागून एकंदर वाडीक हातभार लागलो. अर्थीक सेवा 9.5% वाडल्या आनी वेपार, हॉटेलां, येरादारी आनी संचालनांत 8.6% वाड जाल्या. शेतकी मळार 3.7% वाड नोंद जाल्या. अमेरिकेच्या हालींच्या दरवाडीच्या घोशणा सयत जागतीक स्तरार अडचणी आसून लेगीत गोंयांत ती सर्वोच्च उद्देगीक संस्था म्हणून भारत प्रगती आनी लवचिकतेच्या अनुकरणीय मार्गाचेर चालू उरतलो असो आमकां विस्वास आसा, अशें मत गोवा चेंबर्स ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीची अध्यक्ष प्रतिमा दोंड हांणी उक्तायलां. India's GDP growth for the first quarter of 2025-26 has indeed surprised on the upside, reaching a 5-quarter high of 7.8%. This robust growth is driven by strong performance across various sectors. Manufacturing expanded by 7.7% in quarter 1 for the year 26, up from 4.8% in the previous quarter. Even as global headwinds emerge, including recent tariff announcements from the United States. As the apex industry body in Goa, we remain confident that India will continue on its exemplary path of progress and resilience. राष्ट्रीय खेळां दीस 2025 उत्सवाचो एक भाग म्हणून काल दक्षिण गोंय जिल्ह्याच्या सरकारी अधिकाऱ्यां खातीर फिट इंडिया मिशनाच्या खाला बॅडमिंटन सर्त आयोजीत केल्ली. ह्या वेळार केंद्रीय पर्यटन राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हे मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आशिल्ले. भलायकी, फिटनेस आनी अधिकाऱ्यां मदीं इश्टागत वाडोवपाच्या हेतान दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी, दक्षिण गोंय पुलीस आनी खेळां खात्यान जोड पालवान ही कार्यावळ घडोवन हाडली. ह्या वेळार दक्षिण गोंयच्यो जिल्हाधिकारी एग्नाक्लिटस, दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. संवसारीक अनिश्चितताय आसून लेगीत पहिल्या तिमाहीत भारताची जीडीपी विकासदर 7.8% ही लवचिकतेची खूब बरी आनी अनपेक्षीत लक्षण, अशें गोंय चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री पर्यटन समितीचे अध्यक्ष आनी गोवा ट्रॅव्हल अँड ट्युरिझम असोसिएशनाचे आदले अध्यक्ष निलेश शाह हांणी सांगलें. जानेवारी ते जून ह्या काळांत गोंयांत विक्रमी पर्यटक येवपाक लागले, जरी पावसाळ्यांत आनी गणेश चतुर्थीच्या काळांत पर्यटकांचो आंकडो उणो जाला, अशें तांणी सांगलें. परिस्थिती सकारात्मक आसा आनी परकी पर्यटक येवपाचें प्रमाण वाडत आसा, अशें तांणी सांगलें. धोरणात्मक फाटबळ वाडोवपाचो उलो मारून शाह हांणी पर्यटकांक अर्थसंकल्पीय वांटप वाडोवपाची गरज उक्तायली. It is looks like a very good growth, and it's unexpected. I think what after the war-like situation which happened, not only that last year the same quarter financial year 24-25 it was around 6.5, and today we are talking about 7.8 same quarter. So I think it's a very good growth. The reforms on GST which is expected, I think it will go a long way into maintain, at least sustaining the growth to a certain extent. With US scenario, I think the growth will remain. As far as the tourism sector is concerned, the growth is also been quite good as per the record. It is almost 8.6, that is tourism and trade, what the figures have come out. So which is also good. आंतरराष्ट्रीय व्हेल शार्क दिसा निमतान गोंयच्या दर्यादेगेर वायल्ड लायफ ट्रस्ट ऑफ इंडिया, गोवा रान विभाग, नुस्तेमारी खातें आनी ओरेकल इंडिया हांचे वांगडा व्हेल शार्क संवर्धन प्रकल्प सुरू केलो. संवर्धन घटमूट करपा खातीर रान खात्याचे अधिकार क्षेत्रांतल्या वन्यजीव संरक्षण कायदो 1972च्या अनुसूची 1 खाला संरक्षीत केल्ल्या व्हेल शार्क आनी हेर धोक्यान आशिल्ल्या जातींचो सोद घेवपी व्यक्तींक 75,000 रुपया इनाम दितले. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 31 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला, तर उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. कझाकस्तानांतल्या शिमकेट शारांत जाल्ले 16व्या आशियाई शूटिंग वस्तादपण सर्तींत भारतान इतिहासीक मार्गदर्शक तत्व साध्य करून 50 भांगरा पदकां मेळोवन इतिहास घडयलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.